भूतकाम पठाराचेर येवपी ग्रीन प्रकल्पाक थळाव्यांनी खर निषेध केला। नायलॉन 6-6 आंदोलनाची याद करून दीत जमीन परतून थळाव्यांक दिवपाच्या संदर्भात प्रकरण सुप्रीम कोर्टात पावला। केरी नागरी कृती समितीन पत्रकार परिशदेन सांगले। भूतकाम पठारार खूब आदी एक प्रकल्प येवपाचो आसलो, थळाव्यांनी विरोध केल्लो। आता मुख्यमंत्र्यान कांय दिसा आदी भूतकाम पठारार ग्रीन प्रोजेक्ट येवपाची घोषणा केल्या। हाका लागून थळावे फुर्योज जाल्यात। सावयवेरें भूतकाम पठाराचेर कसलेय उद्योग हाडचे आदी थळाव्यांक विश्वासान घेयात, केरी नागरी कृती समितीन सरकारा कडेन मागला। आमी आता गोंयांत अस्तित्वा खातीर सगळे गांव झगडटा आनी अशे प्रकल्प गांवांनी म्हणजे आमी आता इंडस्ट्रियल इस्टेट आता गोंयभर सबंद गोंयभर जर पळयत जाल्यार तो एक टोटल फेल्युअर एक पार्ट आसा। हांगा आमकां म्हणजे सरकाराचें धोरण आसता, बरोबर आसा, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन। म्हाका दिसता जेन्ना आमचे SEZच्या अंडर सिप्ला प्रोजेक्ट केरीन येवपाचो आशिल्लो तेन्ना आमकां कळ्ळें, तेन्ना आमी एक सर्वे केलो की गांवचे कितले भुरगे थंय जर तो प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार गांवचे कितले भुरगे थंय कामाक लागतले। जेन्ना रिजल्ट पळय मेळ्ळो आमकां तेन्ना हार्डली म्हाका दिसता 1 ते 2 जण क्वॉलिफाय जाता थंय जॉबाक। आता कशें आसता, प्रत्येक गांवांत प्रोजेक्ट हाडप तो एम्प्लॉयमेंटाचें ताका नांव दिवन सरकाराचें प्रोजेक्शन आसता। पूण म्हाका दिसता आमचो जो भूतकाम पठार आसा, एक म्हणजे हो पठार आत्ताच रामकृष्णान सांगलेल्या प्रमाणे एनवायरमेंटल सेन्सिटिव्ह झोन आसा, म्हणजे तो इको सेन्सिटिव्ह झोन। आमचें म्हणणें कितें आसा, खंयचोय प्रोजेक्ट आता प्रत्येक गोंयच्या गांवांत आज गरज आसा की जमीन सांबाळपाची। प्रत्येक पठार आसा जावं आमचे दोंगर आसा ते सांबाळून दवरपाचे, ते आज जायना। म्हणून आज प्रत्येक गांवांत आतां झगडी म्हणजे प्रोजेक्ट आयले आनी आतां झगडी करता लोक की ते बंद करचे, पूण आतां ते शक्य जायना। आमचे सीएमान आज जे डिक्लेअर केला कशें आसा, हेका लिगल बाजूय आसा। लिगली आमी एक सेज विरोधी मंचाच्या अंडर आमी ऑलरेडी आमचे पेटिशन आसा ते सुप्रीम कोर्टान आमचे घातलेले आसा आनी थंय आमी घामाक कश्टाच्या पयशांनी आमी स्वता म्हणजे ते पयशे आमी मोडून आमी ते केसी लढल्या सुप्रीम कोर्टाचेर। तेन्ना कितें हाडटले जाल्यार आमी आमचे म्हणून तकली आसा आमकां, आमी थंय प्लॅन कितें तरी आमचो आसा, सरकारान आमकां जर मदत केली आमी थंय कितें तरी प्रोजेक्ट गांवचेच लोक करूंक शकता। सो हे सरकारान कन्सिडर आनी हेच्या खातीर आमी रितसर जे रिटर्न कितें आमचें आसा पळय म्हणणें तें आमी सीएमा कडेनूच पावयतले। आमी PM ऑफिस सुद्दां आमी थंय तांकां हें बरोवन आमी इन रायटींग सगळो आमचो जें म्हणणें आसा तें आमी पावोवपाचो आमचो प्रयत्न आसा। तो म्हणसर सीएमान जें कितें म्हटलां प्रकल्पाच्या बाबतींत तें आतां रामकृष्णान सांगल्या त्या प्रमाणे गांवच्या लोकांक कन्सिडर केल्या शिवाय खंयचेच निर्णय तुमी घेवं नाका, कारण तुमकां सगळ्यांक खबर आसा नायलॉन 6 बलिदान दिवपी आमचे तरुण आसा, SEZ वेळारूय सगळे बलिदान दिवपाक तयार जाल्ले, तेन्ना आमी हुतात्म्याची आमचो गांव आसा। तर त्या बरोबर कोर्टान केन्ना कोर्ट आमी हायकोर्टान जिंकले की जमीन ती बॅक टू ओरिजिनल ओनर दिवची म्हणून। पूण काही कंपन्यो चड इंट्रस्टेड आशिल्ल्या कारणान जमनी कंपनी सुप्रीम कोर्टान गेली। आतां ही केस आसा ती सुप्रीम कोर्टान आसा, पूण आतां प्रमोद सावंत कितें म्हणटा पेपराचेर की ते आमी गव्हर्मेंटान परत घेतली म्हणटा। पण आमची केस आसा ती सुप्रीम कोर्टान आसा आनी ती कशी घेतली ते ताका खबर आसा, आमकां खबर ना। पूण ज्या प्रमाणे पेपरार आयल्या त्या प्रमाणे आमचें म्हणणें आसा की खंयचेच प्रकारे तो जो डोंगर आसा तेचें डिस्ट्रक्शन जावंक जायना आनी ह्या सरावंडींग 5 गांवांचेर कांयच अरिश्ट येवपाक जायना, कारण आमची शेतां वाटा कुळागरां आसात आनी गोरवां चडपाची जागा आसा ती। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।